सोगली उभी रावया सुरवातेक गीत गावया A5 पेज नंबर 3 आत्म्यान सोतान बापा. भुरग्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता विश्वास करून येता बापा मुखार मुखार येता आत्म्यान सोतान बापा बसूक येता तुका आत्म्यान सोतान बापा बसूक येता तुका सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस जावं येता. तुमकां हांव देता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन वेस्पराचो दीस. आमची आत्मीक तयारी सोंपता आनी फाल्यांच्या दिसाक दोबाज्यान बोरमोशाचे सायबिणीचो परब आमी समोर उमतल्या. खेरीत भाशेन चिंचोणच्या फिरगोजकारांच्या आस्कारिणीची परब. ह्या दिसांनी जायत्या विशयांचेर खेरीत भाशेन मानामेदाचेर आमी नियाळ केला. ह्या नियाळांतल्यान ही परब दोबाज्यान आमी समोर उमतना आमच्या जिवितांत बदलाव येवंक, देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत करूंक आमकां कृपा फावो जावं म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागोन त्रिएक बापाक उलोक मारून आमी ह्या मिसाक सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणानो, आयचो सेवादोर आमकां आसा तातूंत दादोशी रावंक उलो करता. मनशांक आशा रोखडीच येता. कितेंय दिल्यार मनशांक आनी येवजता. आयचो उपदेश ही आशा दामोवंक आमकां आपयता. हेंच करूंक आमकां कृपा मागुया. ह्या निमण्या नोवेनाच्या दिसाक देवान आमकां जायतो आदार दिला. ह्या दिसांनी देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आमचें जिवीत बोलदूंक. तर आतां ह्या वेळार स्तोत्रांतल्यान देवाक आमी आर्गां दिवया. पयलें स्तोत्र गावया B5 पेज नंबर 22 सोमेस्त लोकानो. सोमेस्त लोकानो देवाक वाखाना सर्वोय पोरसानो यावेक नावाडा. सोमेस्त लोकानो देवाक वाखाना सर्वोय पोरसानो यावेक नावाडा. उत्सव मोगाची ताची तिरकशी दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. उत्सव मोगाची ताची तिरकशी दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. सोमेस्त लोकानो देवाक वाखाना सर्वोय पोरसानो यावेक नावाडा. सोमेस्त लोकानो देवाक वाखाना सर्वोय पोरसानो यावेक नावाडा. दुसरें स्तोत्र गावया A25 पेज नंबर 12 सोगल्या वेला सर्विस्पराक वाकणटलो.
स्तोत्रगीत स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या बापाक. स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या बापाक, आमच्या देवाक दिनवास आसना. जेजू सोवे आमचेर ताची स्वर्गा वेली आत्मीक तेणी सुबा पोडान देवून आयली, देखून ताका सासनाक दिनवास. पवित्रांनी नितोल निर्मोल मोगान ताचे मुखार आमी सदां आसची म्हणून ताणें संवसार रची आदी आमकां जेजू सोबे वेंचून काडली, देखून ताका सासनाक दिनवास. कितलो उदार आमचो देव बाप, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपणाय लोली भुरगीं जावची म्हणून आदी फुडेंच ताणें मोगान ताराव घेतलो, देखून ताका सासनाक दिनवास. आपल्या पुता जेजू वरवीं आपली कृपा आपली मोहिमा बापान आमकां फावो केली, ताची मोहिमा आमी किर्तू दोयेन ताणें अशें केलें, देखून ताका सासनाक दिनवास. जेजू सोबेन ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली, आमची पातकां भोगसून सोडली. कितली व्हडली देवा प्रिती, कितली गिरेस्ताची कृपा, देखून ताका सासनाक दिनवास. ताचे बुदीक तावना शिमना सुगमपणान आपली दया, आपली कृपा आमचेर ओतली, अशी आपली गुप्ती घेवसून ताणें आमकां उगडी केली, देखून ताका सासनाक दिनवास. मोनांतलो गुटूक तो केलो रोसले खातीर आदी फुडें, क्रिस्ता सोबे भोलेपणान ताराय लोली आपली येवजोन बापान आमकां दाखोवन दिली, देखून ताका सासनाक दिनवास. वेळ काळ बरोवन आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता फुडाऱ्याक स्वर्गार पृथ्वीर आसा तितले सोपून आयीन एकठांय करूं इस्ताची सासणी घेवसून, देखून ताका सासनाक दिनवास. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसोच आतां, जसो आदी तसोच आतां आनी सदां काल. आमेन. आमेन.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागीवंत निती आंकवार मारेचे विणोनीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींचो खरो देव, पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जी येता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासना. बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या प्रितीवोन भावां भयणीनो, कुड्ड्या देवांची पुजा सामकीच सोडून दियात. तुमकां अक्कल आसा म्हूण समजून हांव तुमचे लागीं उलयतां. हांव तुमकां कितें सांगतां तें तुमीच चिंतून पळयात. आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचें पियोणपात क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद कोत्ता न्हय, आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद कोत्ता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सोगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. कुळे पोरमोणे इस्रायल पोरजेचेर नदर मारात. योदनांच्या बोलयांचें खातात तीं वेडीच्या संबंदान भितर सरोनात. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्ड्या देवांक भेटयलोल्या खाणांक कसलें तरी मोल आसा म्हूण, वो त्याच कुड्ड्या देवांक कसलें तरी मोल आसा म्हूण? ना की ना. पूण म्हजो ओठ असो, जे योद्न भावात ती भेटयतात ते देंवचारांक भेटयतात आनी न्हय देवाक. तुमी देंवचारांच्या संबंदांत भितर सरलोलीं म्हाका नाका. तुमी देंवचाराची भागीदारां जाल्लीं म्हाका नाका. सोम्याच्या पिवण पात्रांतलें आनी देंवचाराच्या पात्रांतलें तुमच्यान बरोबर पिवंक जायना. सोम्याच्या जेवणा मेजार आनी देंवचारांच्या मेजार बरोबर तुमच्यान बसूंक जायना. आमी सोम्याक चाळोवंक सोदता कितें? देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्यां सर्वेस्परा. सोगलीं म्हणुया. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्यां सर्वेस्परा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो? सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. आमचो जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्यां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. सोबे माजार सोगले ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. आमचो जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्यां सर्वेस्परा. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Sorvespora, Zoe, Sorvespora, Zoe, Sorvespora, Zoe, Sorvespora, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताजो मोग करतलो आनी आमी ताचे तां येतोल्या आनी ताचें सोवें ठिकाण करतल्या. Sorvespora, Zoe, Sorvespora, Sorvespora, Sorvespora,
विस्पूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या आनी अवचीत लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें गुरुजी म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें बऱ्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो तो एकलोच पूण तूं जिवीतांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ ताणें विचारलें कोण त्यो जेजून म्हणलें ह्यो जिवेशी मारूं नये पोदवार करूं नये चोरूं नये लौतीक गवाय दिवं नये तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर त्या तरणाट्यान ताका म्हणलें ह्यो सगल्यो याज्ञा हांवें सांबाळल्यात म्हाका कितें आजून उणें आसा जेजून ताका सांगलें तुका सोपून जावची कुशी जाल्यार वच तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गरिबांक दी आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये पूण हें उतर आयकतच तो खोंतीबोरीत जावन गेलो तर ताका पुष्कळ गिरेस्तकाय आसली तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें हांव तुमकां सोत सांगतां गिरेस्त मनशाक सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक कठीण जातलें होय आनीकूय सांगता एका गिरेस्त मनशाक सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिडेंतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें हें आयकून शीस भोव थोठाकले तांणी म्हणलें तशें जाल्यार कोणाक म्हूण थारोन मेळटलें जेजून तांचेर नदर मारून म्हणलें मनशा कडेन हें जायना पूण देवा लागीं सगलें जाता तेन्ना जाप दिवन पेद्रून म्हणलें पळय आमी सगलें सांडून आनी तुजो पाटलाव केला तर आमकां कितें मेळटलें जेजून तांकां सांगलें खरेंच हांव तुमकां सांगतां संवसार सगलो नवो जावचे वेळार मनशाचो पूत आपल्या मोहिमेच्या शिवासणार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 शिवासनाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांचेर अधिकार चलोयतल्यात आनी जाणें म्हजे नांवा खातीर घर वो भाव वो भयण वो बापूय वो आवय वो बायल वो भुरगीं बाळां वो शेतां बाटां सांडल्यांत ती 100 पावटी ओदीक घेतली आनी सासणीक जिवीत तांचें दायज जातलें 100 जाणां पयलीं आसात ती निमाणी जातली आनी निमाणी आसात ती पयलीं जातली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें फाकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भावा भयणीनो निमणो दीस नोवेनाचो काळजान कुशालकाय भोगता कित्याक फाल्यांच्या दिसाक आमच्या आसकाडणीची परब आमी समोर उमतल्या पूण दुखूय आसा कित्याक सगळे कडेन इगोर्जो उक्त्यो जावंक ना आनी आदले भाशेन दोबाज्यान जी परब मनयताल्यात ती आमकां मनूंक मेवची ना पयले सुवातेर मिसाक वचोंक जावचें ना घरानूच मीस आयकोचें पडटलें उपरांत फेऱ्यान भोवंक मेवचें ना कित्याक फेरी आसची ना ह्या काळांत दुयेंसाक लागून सगळेंच बंद जाल्लें आसा कुशालकाय आसा तरी दुखूय आसा पूण प्रितीच्या बाबा भयणीनो खोंत दवरची न्हय कित्याक जरी तर बरे भाशेन आमी परब समोर उमूंक सोदता जाल्यार हो भायलो गणगण हाची गरज ना
काळीज मन बोलदून अंतस्कोन साफ करून जेन्ना भाग्यवंत आंकवार मारे भाशेन आमचें जिवीत जातलें त्या दिसाक आमची परब खरेंच दोबाजाची परब जातली. कित्याक ह्यो सगल्यो ज्यो परबो आमी समोरमताव न्हूच फकत भायलो गणगण करूंक पूण खेडीत भाशेन त्या भाग्यवंतांची देख घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत बऱ्या मार्गार हाडूंक. जाल्यार आमचो प्रयत्न जावंक जाय ही तयारी करतना वर्साचे सायबिणीक आमचे आसकारणीक आमी मान दितना तिचें जिवीत आमच्या जिविताक लागू करूंक, आमच्या जिविताची सोर तिच्या जिविताक करूंक आनीक एके भाशेन बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक. आनी हेंच करूंक तयार जावंक ह्या दिसांनी आमी कांय विशयांचेर नियाळ केल्यात. आनी खेरीत भाशेन ह्या 9 दिसान आमी 10 मानामेंत वा 10 उपदेश विचून काडलेले. नियाळ करूंक म्हज्या जिवितांतल्यान कशे भाशेन देवाची आज्ञा हांवें सांबाळल्या. जाल्यार आज ह्या निमण्या दिसाक विशय जावन आसा आशा दवरिनासतना जिवीत जिवप. जाल्यार सुरवातेकूच तुम्हा समेस्तांक एक प्रस्न विचारूंक सोदतां. हांव म्हज्या जिवितांत खुशाल आसां काय? Am I happy in my life? Or in other words, am I a contented person? जायत्या जाणांक गोडेक दुबाव जातलो, हांव खुशाल आसां, कितें काय, म्हाका कांयच दूख ना. पूण जेन्ना खोलायेन आमी नियाळ कोत्ता आयचो मानामेंत खेरीत भाशेन ह्या प्रस्नाचेर नियाळ करूंक म्हाका आपयता. कित्याक देव म्हणटा आशा दवरिनासतना तुजें जिवीत जिये. डू नॉट कावट, डू नॉट डिझायर. गौतम बुद्धा हो भाग्यवंत हो फामाद मनीस जाणें हें बुद्धिजम रिलिजन सुरू केलें. ताणें म्हणलें डिझायर इज द कॉज ऑफ ऑल इवल. ज्या मनशाच्या काळजान आशा आसा त्या मनशाच्या जिवितान पातक आसा. जो मनीस आशा विरेत जियेता तो पातका विरेत जियेता. कित्याक आशेक लागून पातक सुरू जाता. आयज घोडेक आमी म्हणटले ही आशा खंयतान येता काय? फ्रॉम वेर डू वी गेट दिस डिझायर? प्रितीच्या भावा भयणीनो, मोगाळ इश्टानो, मनशाच्या जिवितान गरजो आसात. वी हॅव आवर नीड्स आनी ह्यो गरजो एकदम बऱ्यो. आनी ह्यो गरजो आमी आमच्या जिवितान साकार करूंक जाय तो घाम आमी वारोयता, जाय तो थोकोस आमी काडटा. आनी ह्यो गरजो आमकां एके भाशेन दुसऱ्या उतरांनी आमी जिखोन घेता. वी विन आवर नीड्स. एकदम बरें आनी देवा मुखार सत्यावंत. पूण जेन्ना ह्योच गरजो आशान बदलतात तेन्ना मनशाचें जिवीत बदलता आनी बरेपण बोलदोन पातकी जिवीत सुरू जाता. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, ही आशा खंयतान येता? From where do we get this desire to have things? आयज जेन्ना समाजांत आमी पळयता a consumeristic society, दुसऱ्यो कंपनी आपले गुड्स एके भाशेन बाजारांत वा मार्केटांत घालून एडवर्टिजमेंट करतात. आनी जायते पावटी ह्या असले एडवर्टिजमेंटान बुलोवन आमी एके भाशेन आमची गरज आसा ती बोलदून आशा आमी करता. उदाहरणाक एक धाकटुलो एडवर्टिजमेंट घेवया. टूथपेस्ट, दांत मंजन आमी म्हणटा. बाजारांत गेल्यार जायती ब्रँड्स आमकां मेवतात. स्टार्टींग फ्रॉम कोलगेट टू डिफरंट नेम्ड ब्रँड्स. ल्हानपणीन टूथपेस्ट म्हणल्यार आमी सगळीं म्हणटाले कोलगेट दी. That was the brand for all toothpaste. But today it is different. Colgate with salt, Pepsodent, dishum for 12 hours. असले एडवर्टिजमेंट आमकां आमच्या मनांत एके भाशेन आशा घालतात. जरी तर हांव तीच उजार करीत जाल्यार म्हजे दांत बरे आसतले. ल्हानशें उदाहरण,
तेच भाशेन साबांव जावं शॅम्पू जावं गाडयो जावं टीव्ही कसलीच वस्त गरज आसा खरी, पूण जेन्ना आमी सोर कोत्ता दुसऱ्या लागीं पळयता म्हजे उणें आसा तेन्ना हीच म्हजी गरज आशेन बदलता, आनी जेन्ना ही गरज आशेन बदलता तेन्ना ही गरज पूर्ण करूंक हांव पातोक आदारतां. आनी हाकाच लागून बुद्धा म्हणटा, अ पर्सन हू इज फ्री फ्रॉम डिझायर्स इज फ्री फ्रॉम सिनफुलनेस. ज्या मनशाक आशा ना तो मनीस पातकांताय पयस आसता. आनी हाकाच लागून जो प्रस्न हांवें तुमकां विचारलेलो, तुमच्या जिवितांत तुमी खुशाल आसात, ह्या प्रस्नाक दर एका दिसाक जबाब दिवप एकदम गरजेचें. कित्याक जेन्ना म्हज्याच जिवितांत म्हजे लागीं आसा त्या वस्तूंचेर देवान दिल्ल्या देण्याचेर म्हजी खुशालकाय ना, तेन्ना म्हज्या पेल्याची वस्त भावाची वस्त पळोवन म्हाका आशा भोगता. आनी त्या वेळार म्हज्या काळजान पातकाचें बी भितर सोदता. आयज घडयेक म्हज्या लागीं गाडी आसा आसतली, पूण जेन्ना म्हज्या दुसऱ्या भावाताय हांव व्हडली गाडी पळयता, आय सी बेटर कम्फर्ट्स, आय डिझायर टू हॅव इट. आनी जेन्ना असली आशा म्हज्या काळजान भोगता तेन्ना हांव वायट मार्गार चलोवन म्हजी आशा भागोवंक हांव वावुरतां आनी तेन्ना पातोक आदारतां. मोगाळ इश्टानो, गरज आनी आशा ह्यो दोन वस्तू जेन्ना ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत मिसळ जातात तेन्ना वी हॅव अ कन्फ्युजन इन लिविंग वॉट इज गुड अँड बिकमिंग बिफोर गॉड. देवा मुखार जें सोत आनी सारकें तें जिवीत जिवंक आमकां आगोड लागता. कित्याक म्हज्याच मनान म्हजी गरज आनी म्हजी आशा कितें हाचेर म्हजें मन थाऱ्यार ना. हांव घुस्पलोलो आसा, घुस्पा गोंदळाक सांपडला, आनी हाकाच लागून म्हजी गरज म्हणून म्हजी आशा भागोवंक हांव जायते फावटी वायट मार्गार चलोवन म्हजी आशा भागोवंक सोदतां आनी तेन्ना पातकान पडटा. हाकाच लागून हे निमणे उपदेश जे देवान दिल्यात ते आमकां आमच्या जिविताचेर एके भाशेन नदर मारून पडूंक, जरी तर आशा विरेत आमी जिवंक सोदता, पयले सुवातेर आमी खुशाल मनशां जावंक फावो. आमच्या सोडवणेंतल्यान देवान जेजू क्रिस्तान आमकां ही देवाच्या भुरग्यांची खुशालकाय हाडल्या. आनी जरी तर हांव देवाचो पूत देवाची धूव जाल्यार म्हजो कायदो जावन आसा देवाच्या पुता धुवे सारको खुशाल जिवीत जिवंक. कित्याक म्हज्या बापान म्हज्या आदीं म्हज्यो सगल्यो गरजो म्हाका फावो केल्यात. पूण जेन्ना हें हांव मानूंक विसरतां, देवान म्हजी गरज म्हाका पावयल्या हें सोत मानूंक विसरता, तेन्ना म्हजी गरज आशेन बदलता आनी हे आशेक लागून जायते फावटी हांव पातोक आदारतां आनी म्हज्याच रोचणार बापाताय हांव पयस पावतां. आयज हो नोवेनाचो दीस केरीत भाशेन नियाळ करूंक म्हज्या खुशाल बरी जिविताचेर खऱ्यानूच देवान दिल्ल्या देण्या खातीर हांव खुशाल आसां काय. जेन्ना म्हज्या भावाताय आनी म्हज्या भयणीताय दुसरेंच ओगणेंच कितें म्हाका दिसती पडटा तेन्ना म्हजी खुशालकाय त्या वस्तूचेर पावता आनी हाकाच लागून म्हजी गरज आशेन बदलता. आमच्याच जिविताचेर नदर मारून पळोवया, कितलीं जाण देवान दिल्ल्या देण्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिता काय. उरफाटेन जाल्यार जितले फावटी हात जोडून दिमेर पळोवन देवा लागीं मागता, जें उणें आसा ताचेर आमचें लक्ष सुबेज. जें देवान म्हाका दिलां तें हांवें हॅव टेकन इट फॉर ग्रांटेड आनी हाकाच लागून देवाक दिनवासूंक हांव चुकतां आनी म्हज्या जिवितांत खुशाल जावंक हांव चुकतां. I forget to see what God has given me because my focus is on what I do not have. जे म्हजे लागीं आसा ताचेर म्हजी नदर ना, पूण जें ना जें उणें आसा ताचेर पडोवन काळजांत एके भाशेन आशा हांव वाडयत रावतां. आनी हेच आशेक लागून असलेच म्हज्या कर्तुबांक लागून म्हज्या रोचणार देवाताय हांव पातोक आदारतां, भावाक भयणीक दुखयता, देवाताय पयस वेता, पेल्याताय पयस वेता, एक मुळो मनीस हांव जाता. आयज जेजू केरीत भाशेन आमकां उलो मारता, खुशाल मनशां जावंक, धादोशी मनशां जावंक.
जें देवान आमकां फावो केलां जावं उणें जावं सुबेज त्या वस्तूंतल्यान धादोसपण जोडून घेवंक दुसऱ्या तांय सोर करूंक न्हय. आय एम एन युनीक पर्सन. आय एम एन इम्पॉर्टंट चायल्ड ऑफ गॉड. आय एम नॉट अनादर. हांव दुसरो न्हय. हांव कित्याक म्हाका देवान म्हजे भाशेन रचला आनी म्हज्या सारकेलो ह्या संवसारान दुसरो पूत दुसरी धूव देवाची ना. म्हणटच ह्या पुताक आनी धुवेक देवान देण्यांनी नेटयला. ही देवाची देणी कुशालकायेन आमी वापरूंक फावो. काळजान धादोसपण उपजोवंक फावो. कित्याक जें म्हाका देवान दिलां तें दुसऱ्यांक दिवंक ना. ही म्हजी गरज देव जाणा आनी हेच देवा बापान म्हज्यो गरजो सगल्यो म्हाका पावयल्यात. ताणें म्हाका सगल्या देण्यांनी बोल्ला. जायते फावटी हांवूच चुकलां ही देवाची देणी मानून घेवंक हाचेर नियाळ करूंक. हो तो वेळ प्रितीच्या भाव भयणीनो. आयज ह्या नोवेनाचेर नियाळ करतना लेट अस काउंट आवर ब्लेसिंग्स नॉट दॅट वीच इज नॉट देयर विथ अस. देवान दिल्ली देणी आमी मेजूया. घोडेक एक दीस पावचो ना. चितान जरी तर आमी नियाळ करता दीस पावचो ना देवान दिल्ली देणी मेजूंक. वेळ काडुया. मागण्याच्या वेळार जिविताचेर नियाळ करुया. देवाक आमचो आरसो कसो धरून आमचें जिवीत पळोवया. देवान ह्या जिवितान कितली देणी फावो केल्यान जाल्यार इतल्या देण्यांनी भरलेल्या मनशाक आशा खंयची काय. फ्रॉम वेअर डज दिस डिझायर कम इन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दिनवासनेच्या काळजान धादोसकायेन जिवंक आमी शिकुया. भाग्यवन आंकवार मारेचेर नदर मारुया. सादी वस्तोरी ती इस्रायल नगरान. व्हडपण तिका नासलें. व्हडली गिरेस्तकाय नासली. तरी आसतना जेन्ना देवान तिका विचून काडली धादोशी जिवीत ती जियेली. दुबावेरीत साद्या मनशाच्या जिवितांतले कोश्ट तिच्या जिवितांत आसलेले. जायते जाणांनी तिका केणली कित्याक काजार जावचे आदीं गोरबेस्ती जाली. जाल्यार तिचें नांव उबयलें आसतलें पूण तरी आसतना देवान दिल्ल्या देण्या खातीर धादोसकायेन ती जियेली. आनी हाकाच लागून आयज सगलो संवसार तिका मान दिता. स्वर्गा संवसाराची राणी म्हूण तिका आमी परगट्टा कित्याक धादोशी तिचें जिवीत आसलें. दुसऱ्यांच्या वस्तूंची आशा तिका नासली. देवान जें तिच्या ताब्यांत केल्लें कुशालकायेन ताणें तें वापुरलें आनी पेल्याच्या बरेपणा पासत वापुरलें. आमी त्याच बापाची भुरगीं. त्याच देवान क्रिस्ती जिविताक आमकां विचून काडल्यान. We have forgotten that we are chosen to be Christians, followers of Christ. जरी तो देवान आमकां विचून काडल्यान त्याच देवान आमकां सगल्या देण्यांनी बोल्ल्यान जाल्यार हें देवान दिल्लें जिवीत धादोसकायेन बरोवन कुशालकायेन आमी जिवुया. जी देवान आमकां देणी दिल्यान ती पेल्याच्या बरेपणा पासत वापरुया. आनी तेन्नाच आमच्या जिवितांत कुशालकाय येतली, आशा उणी जातली आनी तेन्ना पातोक पयस उरतलें. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो हो विशय आमी मनान दवरतना आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया. ह्या प्रस्नाक जबाब दिवया. खऱ्यानूच म्हज्या जिवितांत हांव धादोशी आसां काय? एम आय कंटेंटेड विथ वॉट गॉड हॅज गिवन मी? जरी तर म्हाका उणेपण भोगता जाल्यार न्हय संवसारी वस्तूंचेर पूण त्याच देवाचेर खुर्सार खिळायल्ल्या जेजूचेर दोळे लावन आमचें उणेपण आमी भरून काडुया. आशा सोडुया, कुशालकायेन जिवुया. देवान दिल्ली देणी बरे भाशेन वापरुया आनी देवाचे पूत धुवो कसो ह्या संवसारान जियेतना आमच्या जिवितांतल्यान मारेच्या देखींतल्यान खरें क्रिस्तांवपण जिवन देवाची भुरगीं कशीं ताका साक्षी दिवन आमचें जिवीत जिवंक तेच आसकाडणेच्या विणवणेन बापाताय प्रार्थून मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी तेच बरवशाचे सायबिणीच्या विणवणेन बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची चाल दवरूंक तांकां बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा प्रेमांतले कोतांव तुका. राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेक
आपल्या परस पयलो जागो दिवंक तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पालमा ग्रांड आनी सांत मोडी रावतल्या भावां भयणींक देवाची उपोड आशिर्वाद आनी जिणे सुफलाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. समाजान जियेतना आसा तातूंत दादोशी आसूंक आमकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ओगेपणी आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. मोगाळ बापा, पागिवून आंकवार मारेच्या विणोनेन कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे येवजणे प्रमाणे त्यो आमकां फावो कर आनी ह्या संवसारांत जियेतना तुवें दिल्ल्या देण्यांचेर खुशालकायेन आमचें जिवीत जिवंक आनी ही देणी पेल्याच्या बरेपणाक वापरून तुका मोहीम हाडूंक आमकां कृपेवंत कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत गावया. C2 पेज नंबर 28 आमची पोले वतना. आमची पोले वरदाना निष्कोळ ताची वरवीं आमकां आपोस. दयाळ बापा मोहिमोकार ताची वरवीं म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सुरीच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिताय जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा,
तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास कोत्ताव आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटाव. शेकान शेक पृथुमीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सोर काळी मनशाताय कितली अपिर्मेत तुजी दोयाळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड परगोटुया. तुझ्या कुसाळांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आखे पृथुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरीफेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिजो श्रेश्ठ पोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवान आमकां देण्यांनी भरल्यान ही देवाची देणी आमी ओळखून घेवंक आनी ह्या देण्या उद्देशी धादोसपणान खुशालकायेन आमचें जिवीत जिवंक आमकां कृपा आनी बळ जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी जोडून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां तुजी शी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओत रेखतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सवे. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे म्हजे भितर भितरचें येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड रगत आमकां सोदल्यांक सासनाचें जिवीत मेळ्ळें. जेजू सोवे पवित एकवोट. म्हज्या मोगाला जेजू तूं बो पवित संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सगळे वस्तू परस तुजो अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान आनी काळजांत घेवंक ओतरेकता. तुका म्हज्या बो पवित संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून ओत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयलेल्या वरी हांव तुका वेंगयतां आनी म्हाकाच पुनपणी तुका एकवटायतां. तुजे सोडशिलो वेगळो सोडूंक म्हाका कधीच निर्मी नाका. आमेन. सोगली उबी रावया आनी आंकवार मारेचें तुस्त गीत गावया. W16 पेज नंबर 272. मोजो ओतमो सर्वेस्पराक वाकणटा. Mozo ottmo sorvesporak vakanta, Moja tarka deva sove morgota. Mozo ottmo sorvesporak vakanta, Moja tarka deva sove morgota. Tane langvica gorničir tiškali, Soglo pirka maka bagi montolio, Sorbolistan maka kili
japa, povitočit soda očit pracena, mozo otmo sorve spora qua canta, moja tarka deva sove murgota, mozo otmo sorve spora qua canta, moja tarka deva sove murgota. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव, पिडके पिडके काकूतो दाखयता, आपलो बलिश्ठ दुबारून सोर्वेस पोवन, काळजाक मनान करतुतोल्याक धांवडायता, मोजो आत्मो सोर्वेस पोराक वाखाणटा, moja tarka deva sove murgota, mozo otmo sorve sporak vakanta, moja tarka deva sove murgota, podvedaran sobra vojne šiltita, larvi kak toma i mokan vojkata, Ukieloliak radost korta deliani, Grestan zaliar kali korun portita, Mozo otmo sorve sporak vakanta, Moja tarka deva sove murgota, Mozo otmo sorve sporak vakanta, Moja tarka deva sove murgota, ugras dorun आपल्या दोयार मोगाचो, इस्रायेलाक आपल्या चाकराक पालगिता, अब्राहामाक आनी ताच्या दुपुताक, दिल्ले उतर विश्वासी देव सांबाळटा, Mozo otmo sorve sporak vakanta, moja tarka deva sove murgota, Mozo otmo sorve sporak vakanta, moja tarka deva sove murgota, moima bapa kali puta kanatnya, Adi ata adi soda sodaka, moima bapa kali puta kanatnya, adi ata adi soda sodaka. म्हज्या अपुर्वेच्या भाव भयणीनो, कोविड पिडेन सगळीं मंदिरां सगळीं दारां बंद केलीं. आयज आमचीं मंदिरां गोंयचीं मंदिरां बंद आसात, पूण आमच्या काळजाचीं दारां काळजाचीं मंदिरां आमी बंद करूंक नात. मनशांनी हाडलेली जाणवाय घेवन आयज दूरदिसल्या हाचो पाळो घेवन देवाचें उतर मारये मातयेचो मोग आनी सोदेक दिवंक चिंचोणेची पवित्र सभा मोगान वावुरल्या. टीव्ही उद्देशी हो आमचो संदेश मोगाचो पवित्र मिसाचें बलिदान आनी जेजूचें अमोर उतर सगल्यांक पावलां आनी आमी खुशाल बरीत जाल्या. हांव पादवीगार कसो म्हाका जायते दिनवास आयल्यात. अमेरिकेंतल्यान न्यूझीलंड जायते कोणशांनी बरे आवंडे आयल्यात. हांव ताकाय दिनवासता आनी तुमचो सगळ्यांचो मोग आमी मानून घेता. सगल्यांनी पोजोळीत आदार फावो केला. संगीत पंगडान आमचे चिंचोणचे पवित्र सभेन आमच्या सक्रिस्तांवांनी आमच्या यादनिकांनी सर्व फिरगोळकरांचो आदार आमकां गावला. ताका काळजांतले दिनवास. आयज गांवच्या पुतान
फाल्यां मँचेस्टर मिसाचें बलिदान आनी देवाचें उतर पुरगुटलां आनी हेरूय जायते पाद्री आमचे मोदें आसले. तांणी फिकेरीन देवाचो वैभव आनी देवाचो मोग आनी सेवा आख्ख्या सृश्टीच्या बरे मनाच्या मनशांक पुरगुटल्या. आमच्या पादकुरांच्या फाल्यां स्टीवन फाल्यां जोयसीम फाब्रिकेचे समिती वतीन आमचो कोयर आनी जे हांगासर फिकेरीन वावुरता तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक म्हज्या भाव भयणांक आमी काळजांतान दिनवासता. बरोवशाचे मातयेन आपल्या पुताची पदवेन ही कोवीड दारूण पिळा जिणें संवसार गिरासला ती पयस वची आनी सगल्यांक शांतीताय आनी बरी भलायकी दिवची. तुमकां सगल्यांक दिनवास आर्गां आनी बरी परब हांव येता. हॅप्पी फिस्ट. प्रार्थूया. कोणवाल्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडराची भोगतीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया. T15 पेज नंबर 208. वर्षाचे सायबीण आमचे पासत विनोती कर. क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा भोभाग्यवंतांक वार मारीक आमी आज भोगतीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशीच आमकांय तिची विणवणेन दिसान दीस सोदीक कुरपेन बोर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मान भागवून मायेचो आशिर्वाद आमी घेवया. शेवटाक गीत गावया. T37 पेज नंबर 219. नोमान नोमान मारिये.